Hosea chapter 14. आपल्या देवाचेर कोलपोली म्हूण ह्या गुन्यांवांचे सामारिया फारीकपण दितली. ती तलवारीन पडटलीं, तांच्या बाळांक धोन्नीर आपटून तांचे कुडक्यान कुडके कोत्तले. तांच्या गोरबेस बायलांचो कुसवो चिरून उगडटले. 3. इस्रायल दूख धरून सर्वेस्पराशी पोत्तून येता. इस्रायल काळजान थावन सर्वेस्पराशी पोत्तता. इस्रायला सर्वेस्परा तुज्या देवाशी पोत्तून ये. तुज्या खोटेपणाकूच लागून तुजेर घट्टान जालें. खोरे खोंटी दुखीची. उतरां घेवन सर्वेस्पराशी पोत्तून येयात. ताका म्हणात, सगळें आमचें खोटेपण काडून उडय आनी बरें तेंच मागून घे. बैलांचे सुवातेर आमी तुका आमचे ओंठ भेटयता. असिरियेच्यान आमची सोडून करूंक जायना. आमी आनी घोड्यांचेर बसची ना वो आमच्याच हातांनी केल्ल्या वस्तूंक आमच्या देवा म्हणून आमी उलो मारची ना. कित्याक तुजेच सवें अनाथांक मेळटा काकूट. तांचें अविस्वाशीपण हांव पेकयतलों. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलों. कित्याक म्हजो राग तांचे वेलो करतलो. दोवा वरी हांव इस्रायलाचेर पडटलों. कोनेला भाशेन तो फुलतलो. लेबननाच्या देवदारा भाशेन तो पाळां घालतलो. ताचे खांदे पयस पयस विस्तारून पावतले. ताका आसतली जैतुना झाडांची सुरूपाय आनी लेबननाचो दमदमीत पोरमोळ. ती म्हजे सावळे तळ्या नव्यान जिकून येतली. ती नव्यान घोव उमटली. रसरशीत जातली तांची दाखवेल. लेबननाच्या सोऱ्या भाशेन नांव वस्तो जातलो तांचो सोरो. कुड्ड्या देवां कडेन एफ्रायमाक आनी कसलो संबोद हांव की ताचें मागणें आयकोतां आनी ताका राखणटां. हांव एका सोदां हिरव्या रुखा सारको. सगळी तुजी सुफलाय म्हजेंच थावन येता. निमाणी बूद. शाणी मनशां हीं उतरां समजून घेवन जाणार मनशां तांचो अर्थ शिकून. कित्याक सर्वेस्पराचो वाटो नीत सांबाळूं. प्रमाणीक मनशां तांचे चलात, पूण पातकी मनशां आडून पडटात. देवाचें उतर हें.